एक तरणाटो युवा आणि धडाडीचो असो अपक्ष उमेदवार म्हणून जो आता इलेक्शनान इलेक्शन कॉन्टेस्ट करूंक सोदता तेजें नांव जावन आसा लक्ष्मीकांत शिंदे। ताका हांव आयज तुमकां इंट्रोड्यूस करता। एक बरो भुरगो गोरगरिबांक पावपी आपले नवीन विचार घेवन नवीन योजना घेवन तुमच्या समोर येता। आमच्या गोंयच्या उदरगती खातीर म्हापशेच्या उदरगती खातीर हेका तुमी तुमचो तेको दिवचो आनी येता त्या इलेक्शनाक भोवमतान तेका निवडून हाडचो अशें हांव तुमकां कळकळीची विनंती करता। आमी पळयतात जे म्हापशा 20 वर्सां पयलीं आसा तशेंच आसा आनी हांव आतां फुडें सरला कितें कितें तरी बरें करया आनी म्हापशेकारांनी म्हाका सगळो साथ दिवपाचो। जसो म्हाका साथ उरलें जाल्यार साथ मेळ्ळो जाल्यार हांव फूल गोंय मेरेन काम करपी इतली हिंमत आसा म्हाज्या कडेन आनी अशेंच करून हांव सगळ्या म्हाज्या फ्रेंडांनी जावं सगळ्या म्हज्या रिलेटिवांनी सगळ्यांनी म्हाका फुडें घेवन म्हाका हो चान्स दिल्लो आसा आनी हो चान्स हांव घेतलो आनी लोकांचो आशिर्वाद घेवन लोकांक घेवन वांगडा घेवन कामां करपाक स्टार्ट करतलो आनी तशेंच म्हाजें हें कार्य चालू उरतलें ह्या म्हापशेकारां खातीर आनी फूल ह्या गोंयकारां खातीर। इतलें हांव मागता तुमचे कडेन येता त्या ह्या इलेक्शनाक हांव फुडें सरलां आनी म्हाका तुमी साथ दिवपाचो इतलेंच हांव मागता तुमचे कडेन। इतलें हांवें पळयलां इतलीं वर्सां तुजे भुरगे बेकार अशे बेकार भोंवतात तेंच्या खातीर हांव कितें तरी एक स्कीम काडटलो जे कामाची जावं आनी कसली जे कितें तेंकां एक बिजनस करूंक मेळटा भुरग्यांक त्या बद्दल हांव सदांच हें म्हाका तेंच्या बद्दल म्हाजें सदांच कार्य आसतलें। ना ती आजून हांवें हें करूंक ना सगळ्यांचो विचार घेवन मागीर हांव ती स्कीम चालू करतलो।